महिन्याच्या देवासवांत म्हगाळ भाव भयणीनो आज आमी ओंकार मरियेची लदीन आनी वाट आपलेल्या उल्या विशयांत नियाळ करता हांव. देवाची आनी आमची आवय भगवंत ओंकार मरियेक मान करच्यो वेगवेगळ्यो लदिन्यो आसात. 7 दुखींची लदीन, कोसेसांव सायबिणीची लदीन आनी हेर. हांचे पैकी फातिमा लदीन आनी लॉरेटो लदीन भोव प्रमुख. आमी दिसपडतें वापारची लॉरेटो लदीन ही लॉरेटो शारांत आसच्या ओंकार मरियेच्या पूर्ण शेतांत आरंभ जाल्ली जाल्ल्यान हाका लॉरेटो लदीन म्हणून आवाडल्या. हे लदीनेक पापा सिक्स्टस 5व्यान 1580 आनी 7वेर अधिकृत मान्यता दिली. उपरांतल्या वर्सांनी ह्या लदीनेक साबार नवे उले मेळयले. पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान 1990 आनी 5 इसवेंत ह्या लदीनेक मेळयिल्लो नवसो उलो जावन आसा आनी अंतीम उलो कुटुंबांचेर राणये म्हणलो. लॉरेटो लदीनेंत ओंकार मरियेक जाणवायेचें सिंहासन म्हणलें नांव आसा आनी हे विशयांत आयचे दिसा आमी नियाळ करया. लातिनांत सेदे सापियन्सिये म्हणयेत ह्या जाणवायेचें सिंहासन जें कितें आमी कोंकणी म्हणटा ताका. पवित्र सभा हें स्मरण जून 8 वेर संभ्रमता. मरी जाणवायेचें सिंहासन हिची 1199 ह्या वर्सा कांत येयल्ली एक इमाज आजुनूय इटलीच्या आरेझो शाराच्या कामालडोलींच्या कॉव्हेंतांत हजर आसा. मरियेक जाणवायेचें सिंहासन म्हणल्या नांवान उलो केल्ल्या सांता पैकी भोव प्रमुख जावन आसा सांत आगोस्तीन. ताचे उपरांत सांत बर्नर्ड आनी साबार फावटी हें विशेशण हें नांव आपल्या बरपांनी वापरलां. 11व्या आनी 12व्या शेंकड्यांनी हें नांव पीटर दामियानी आनी गुइबर दे नॉजेंट आनी ओंकार मरियेक साल्मावरायाच्या शिंवासणाक सरी करून भोव फामाद केलें. ती जेजूच्या मनशा अवताराचें आयदान जावन देव बाळकाक सांबाळिल्ले खातीर हें नांव तिका दिलें. मरी जाणवायेचें सिंहासन ह्या इमाजींत सिंहासनार बशिल्ले मरियेच्या उस्क्यार जेजू बाळक बसला. हें बिरूद ओंकार मरियेक भोव बऱ्यान सजता, कित्याक पवित्र पुस्तकांत जेजूचें नांव जावन आसा जाणवाय. पोरन्यासल्ल्याच्या जाणवायेच्या ग्रंथांत विवरिल्ल्यो सर्व सोबीत संगती एका दैवीक व्यक्तीक संबंदीत जावन आसात. जाणवाय फकत एक आलोचन न्हय, एक चिंताप न्हय, बागार सासनीक शब्द. पवित्र त्रित्वेचो तिसरो जण जेजू क्रिस्त जेजूक आपल्या उस्क्यार घेवन आसचे मरियेचें पिंतूर वा इमाज आमी पळयतना मरी कित्याक जाणवायेचें सिंहासन म्हणल्या सवालाची जाप आमकां मेळटा. जाणवायेन आपणाकच एक मंदीर उबारलां म्हणटा पवित्र पुस्तक. हें जाणवायेचें मंदीर जावन आसा ओंकार मरी. म्हगाळ भाव भयणीनो, जाणवाय देवाचो एकलोच पूत. सासनीक शब्दान मरियेच्या कुशींत रूप घेतना तिका आपलें मंदीर केलें. अगणीत जाणवायेचें मंदीर मरीनी जाय की जाणवायेचें सिंहासन जावन आसा. तिणें दैवीक जाणवायेक आपल्या कुशींत वावयलें मात्र न्हय, ताका जल्म दिलो, वागयलें, सांगात दिलो, जतन केली आनी अखेर पर्यंत ती ताचे सांगात रावली. भागी दोळे तुमचे देखतात ते देखतले, कित्याक साबार प्रवादी आनी राई तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळोंक ना, आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळोंक ना. म्हणली जेजूची उतरां. जेजूच्या बाळपणार जावन ताणें परगट जिणेक पांय तेंकता पर्यंत ताका सांबाळचें भाग लाभलेले ओंकार मरियेच्या व्हडपणा विशयांत सांगतात म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. आमी हर एकलो जाणवायेचें मंदीर जावन आसा.
सांत पावलाच्या उतरांनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी जावन आसाव. जाणवाई पवित्र आत्म्याच्या 7 देण्या पैकी एक. हर एक फावटी आमी क्रिस्त प्रसादांत जेजू क्रिस्ताक सेवतना आमी ताची मंदिरां आनी सिंहासनां जाता. संवसारी जाणवाय आमकां ह्या संवसाराच्यो वस्तू, अधिकार, हुद्दो, दुडू आनी ग्रेस्तकाय जोडूंक शिकयता. पण सर्गींची जाणवाई ह्या सर्व संगतींक बगलेक दवरन सर्गींचें राज जोडूंक आमकां शिकयता. भाव भयणीनो, जाणवाई जोडच्या आनी शिकपा तळांनी आमी जाणवायेचें सिंहासन मरयेची मजत मागता. विशेश करून दिसपडटें शिकप आमी आरंभ करचे फुडें. आमची भुरग्यांनी परिक्षा लिखूंक आरंभ करचे फुडें. नवेंच शिकपाचें कामासाळ ह्या कार्यागार आरंभ करतना ह्या चलयतना मरी जाणवायेच्या सिंहासनाक आमी नमन करता. मरी जाणवायेचें सिंहासन आमकां ज्ञान, बुदवंतकाय आनी जाणवाई फावो करन तिच्या पुताची खरी भाव भयणी आनी सर्गीं बापाची खरी भुरगीं जावंक आमकां तीच मजत दिवं.